Welcome to HCN Evening News Bulletin with me, Clinton D'Souza, and here are the top stories. On the wee hours of Thursday, many of the stalls and shop kiosks that were installed illegally and encroaching the road outside GMC, Goa Medical College and Hospital at Bulletin were cleared by authorities. The authorities arrived with JCB machines during the wee hours on Thursday. The vendors who were operating their claim that they were assured by the MLAs that their businesses will not be touched till 11 p.m. in the night of Wednesday. Chief Minister has, however, assured the Goan vendors whoever is affected would be rehabilitated. Watch. काढताली सगळे आमच्या डोंगर कॅम्पाचे लगून गेला आणि आता आम्ही इल्ले जमनेरी आमच्या भुरग्या भाव घरा किसान पोट बोलताले ते बाबा किसान बोलताले पोट भुरगी शिकलेले हा कामांक काय ना आमच्या डोंगराय शिकलेली नात्रा हा माझी गोवन आलेली बाय माझा एक चलो आसा हांव आतां कशें पोट भरपाचें कशें पोट भरपाचें आमी तुमी आमच्या पोटार फोट मारली मरे कशें आमी जगपाचें कशें आमी आमचें पोट भरपाचें आमचे भुरगे शिकता त्या भुरग्यांक कशें आमी शिक्षण दिवचें खूंय वचपाची तुमच्या फुड्यान येवपाचें भीक मागोंक कशें पोट भरपाचें आमी धंदो करता पोट भरता हांगासर पोस्ट करता पोट भरता आमच्या भुरग्या भावाचें तिने आयजूच केले चाराकूच काम अचानक सगळे केले आम्ही किती करपाचें आमी किती काढलेले 10-15 हजाराचो माल हाडलो तो आमचो पिड्ड्यार जालो आमी किती करपाचो फक्त घरा येला गाडयेन व्हरून तो किती करपाचो आता कशें शिकोवपाचें भुरग्यांक कशी व्हडली करपाची सांगा तुमी आतां आमी पोट भरता आमची ल्हान भुरगीं आसा बाबा आमकां आदार कोण दितलो भुरग्यांक सांडून आमी हांगा येवन हें करता बाबा पोट भरता इतलोच आमकां आदार ती हांगासर पोट भरूंक आनी कांय नाका भुरग्यांक सांडून बाबा आमी कश्ट करता आनी भाजी हाडून हांगा विकताली इतल्याच पोट भरताली आमी देवा इतलोच आमकां आदार जावं कळ्ळें म्हाजो तो गाडो आसलो त्या गाडये फाटल्या तेंपाक काडून घोवाक एट्या घेवन घोव मेलो कळ्ळें आतां हांव त्या 2 भुरग्यांक इश्कोलाच्या भुरग्यांक घरा घेवन भाजी विकता आनी हो भुरगो ह्या भुरग्याक सकाळच्यान थोडे त्रास करूंक ना पांयांक इतको लांब हें तोपला दाखय जाल्यार दाखयता आख्खी माती गेल्या पळय हे चेड्याक इतके त्रास केला आतां आमच्या गाड्या घालून आमी कितें खातली सांग पळया हो असो नाल्यार आमकां सगळ्यांक 2 जॉब दी घराक तांचे कडेन प्रत्येक कडेन पंचायतीचे लायसन्स आसा तांचे कडेन जाय जाल्यार थोड्या कडेन बाकीचे किचन जे कोण चलयताले तांचे कडेन तेंय आसा तांचे कडेन ते डेली हांगा सोपो वा बाकीचे कितें तेवूय ते पे करताले थोडे दीन दयाळ स्किमीच्या अंडर गव्हर्मेंटानूच तांकां घालून दिले आनी त्या स्किमीच्या अंडर गाडे जे घातलेले गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी तीच गव्हर्मेंटान मोडून उडयली हेजे पेक्षा आनी कितें म्हणून विरोधाभास आनी कितें सांगपाचो ह्यो बायलो गोवन नासलेल्यो भुरगीं स्कुलाक वयतात ती खंयचे पयशे हाडून त्या भुरग्यांक ती घालतली कशी ती शिकयतली त्या भुरग्यांक कशी ती जेवण घालतली त्या बायलांक ही बायल एक पयल्यार 2 किलो 3 किलो ही बायल व्हेजिटेबल हाडटात 3 किलो 4 किलो आनी तें होपोवन बाबडे फपत जाल्यार ते 3 किलो वयता आसतना 1 किलो तांदूळ घेवन ती आपल्या भुरग्यांक वतात ते फपत जाल्यार ना जाल्यार ह्या बायलांचें जातलें कितें असले परिस्थितीन हो गव्हर्मेंट पळयनासतना कित्याक आमच्या गरिबांचेर एसटी लोकांचेर कित्याक पटाचेर पांव दवरतात आमी गरीब लोक जे आहा पळय त्या गाड्यांची ताच्या खातीर प्लेस तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केल्या कलेक्टराक हांवें फोन करून सांगला की तांकां थंयसर जागे दिवपा खातीर गोवा मेडिकल कॉलेजीक कॉन्फिडन्सान घे आतां मिटींग कर आनी तांकां वेवस्थीत गाडये ट्राफिकाक डिस्टर्ब जायनासतर एम्ब्युलन्सी ज्यो आसा रस्त्यार येता वयता तांकां डिस्टर्ब जायनासतर तांकां गाडये दी जे आमचे ओरिजिनल गोंयकार ते गाडये घेवन बसल्या जे फ्रुट्स घेवन बसल्या तांकां जागे आयडेंटिफाय करून लोकेट करून दितले आनी तो त्या लिमिटेड जाग्यान तेंच्यांनी बिजनेस करचो आमचो कोणाचोच बिजनेस बंद करपाचो ना फक्त जेंच्यांनी कोणाक तरी भाड्याक दिल्या भायले हे ते पे करचे न्ही कोण तरी येता तिसऱ्या मनशाक बेश्टोच हाडटाली बसयता कोण तरी गोंया भायले येता बिजनेस करपाक न्ही ते त्या 2-4 पंचायतींतले लोक जे स्थानीक थंयसर सगळे बिजनेस करतात सगळ्या जाणांक तांकां जे गेल्या 20-30 वर्सां पंचायतींनी आयडेंटिफाय केला तांकां बिजनेस करपा खातीर ते जागा लोकेट करून दितले मेळटा पळय न्हू तांकां ह्या पद्दतीन थंयसर करून दिवपाक मेळटा ते प्रमाणे एकोमोडेट करतले आनी दितले. Hello and welcome to this video editorial on the
demolitions that happened outside the Goa Medical College, the long overdue illegal demolitions which was carried out by the government, and I think the Chief Minister and the establishment have done a commendable job, a much needed job to clear out all the illegal encroachments outside the Goa Medical College. Not only were they an eyesore, but these constructions and these gadas and these shops and establishments that had opened up and were mushrooming totally illegally had to be brought down and demolished, primarily because you cannot convert prime space outside a hospital into literally a congested area for shops and little garas, because at the end of the day it is a hospital and the premises outside the hospital need to be completely clean. There should be space for ambulances to move, and there should not be no encumbrances for a free movement of patients, vehicles, ambulances, and so on and so forth. Obviously, the thing is, over a period of time, everybody turned a blind eye, and most of these gadas and establishments were kind of built or set up by people from outside the state who were coming in, all these kinds of vendors. And the issue was there was no focus on hygiene, on cleanliness. There was waste accumulating there. There used to be cows and cattle. There was garbage being strewn. And I think it is high time that a firm decision was taken. And I think Chief Minister Sawant and the authorities acted swiftly. They gave enough time for people to move. And even after giving them a fair warning, they refused to move. So while people have complained of so-called harassment and not getting time, you must understand that this is a problem that has been there for a long time. They've been asked to move for a very, very long time, and hence, in spite of so many kind of warnings, so many directions to move, if they stay put, and they obviously stayed put thinking that they would get political patronage and they would be safe, but at the end of the day, we have to ensure that GMC is completely clean. There are and these kind of illegal structures don't come up anywhere, but especially in front of Goa's premier hospital, especially at a time during the pandemic. So I think that the decision that has been taken is good and praiseworthy. On Thursday afternoon, a dead body of an unknown person was found floating out from and by the fire officials in South Goa. The dead body was near the Kareban Bridge in Margaon in Riverside. The identity of the deceased is yet to be revealed. The police are further investigating this case. झाडाक शिरकोन आशिल्ली पळय बेनावलीम सायडीन पडटाली म्हणून हांवें ती फायर ब्रिगेडीक पयलीं फोन केलो सकाळीं. फायर ब्रिगेडीक फोन करून फायर ब्रिगेडीक सांगलें की ती मडगांव सायडीन पडना, ती बेनावलीम सायडीन पडटा. सो तेंच्यांनी बेनावलीम सायडीन कोला पुलिसांना पुलीस धाडले हांगा आनी आतां बॉडी भायर काडल्या. बॉडी काडून अननोन दिसता, खबर ना, ताका टाटू बीन आसा हांगा, जाल्यार ताका मेल दिसता तो दादलो मनीस कोण. ती बॉडी भायर काडून ते आतां व्हरतात. आतां व्हांवून बीन आयले आसतले ती खंयच्यान काय तुका न्ही. लोकांक कितें दिसता आतां खारेबानार बॉडी व्हांवून आयली म्हणजे ती खारेबान कोणाची आसतली, कितें आसतली. खारेबान येता आनी ते बॉडीक संबंद ना, न्हय ती ते व्हांवून येता. ती बॉडी खंयच्यान व्हांवून येता खारेबाना आयले आसतली. तशें खारेबान आतां कांय तसलें हें बीन जायना, सुसायड तसलें कांय ना उदकान. काय तुका उदक एक्चुअली कमी आतां हें पावसानूच भरिल्लें आसता. पावसान आतां भरला म्हणून ती व्हांवून आयले आसतली. To pay a tribute to the selfless work done by the doctors and to honor their dedication towards serving the humanity, today the nation celebrates National Doctors' Day. With the pandemic still far from over, this day is important to honor many doctors who have sacrificed their lives in the last year. Watch our special story on this mega day. I think this was a really trying time for the doctors all over the globe. It's not only for us, but all over the globe it was a problem. And I think doctors have stood up to the expectation of the people with working overtime in that COVID facilities. When children are at home, elderly parents are at home, worried what will happen to the families. But keeping aside and brushing aside all these adversaries and all, they have come up in a big way and helped every patient. Whatever possible they can help, they have done it.
And I know how much difficult it is to work in a COVID ward. It's not like a normal working in a hospital. It is a very pathetic way of wearing that these and with this with the no AC sometimes. It's like you are sweating inside. You cannot go to the bathroom, you cannot go to the loo. So it was amazing things. And I think with us there were staff also, like nursing and paramedical staff, who have also come in a big way and supported us in COVID. And I am really thankful to the people who support us in this movement. But my simple thesis is that the violence against doctors is the one which is really hurting us. In spite of doing so much for the society, still people coming out and fighting and hurting the doctors is just not expected of the people. So I feel, at least if you don't give us don't wish us, but at least don't beat us. And you have alternate methods of going for your grievances, where grievances cells are there. You can go to the court, you have the consumer are there, so many things are there. But hitting a doctor is the one which is absolutely not expected of the people. As World Doctors Day, I dotorancho this. So I wish all the doctors happy Doctors Day. आनी हितूंतल्यान एक धाकटी मेसेज दिवप आसता जे लोकांक जायते फावटी डॉक्टराचे टिका करतात, क्रिटिसायज करतात, डॉक्टरांक आंगार वयता, मारपा वयता. दोतोर बी पळय हाय न्हू ते आमचे भाशेन मनीसू ते. देवा फाटल्यान देवान तांकां गिफ्ट दिला मनशा जीव साल्वार करपाक. ट्राय करताय, प्रयत्न करताय, पूण थोडे लोक सजमना. कित्याक सजमना? कित्याक तेंच्या घरान कोण दोतोर मुट्टो ना, वो सोयऱ्या भितर फ्रेंडा भितर कोण दोतोर मुट्टो ना, ताका लागून तांकां ते सजमना आंगार वयताय, मारपा वयताय. आनी आमी हें आतां पॅन्डेमिका टायमार फर्स्ट वेव सेकेंड वेवाक चयला आमी क्रिटिसायज करताय डॉक्टरांक आंगाचे. आमचे कितले डॉक्टर भाव हे पॅन्डेमिका टायमार फर्स्ट वेव सेकेंड वेवाक मरून गेले. काम कोत्ताना, पेशंटा पासत काम कोत्ताना आपल्या फॅमिली पासून ते मेळपा वचूं न्हय. 2 म्हयने 3 म्हयने हॉस्पिटलान रावले, पेशंटा पासत काम केलें, जायते जाणां जीव साल्वार केलो, जाते भाशेन केलें. पूण लोक थोडे सजमनाय. कितें जाल्यार आंगार आमी कितें जाल्यार आमी डॉक्टरा फुडल्यान वयताय, पयलीं धांवताय आनी मागीर कितें आमी डॉक्टरांक टिका करताय. जायते आहा डॉक्टर बरें काम करता, सगळे डॉक्टरांक मान दिवपाक जाय. And at this moment I am proud of everything which my colleagues are doing, my doctor colleagues are doing. Doctor is something, people look at doctor as God. And 122 salon owners across the state have filed and moved a joint petition towards the authorities demanding to restart the salons in the state. They said that the petition is for opening of salons and barber shops across the state. They said that a large number of people are dependent on them, and hence everyone is demanding to restart these salons in Goa. Watch to what one of the owner has to say, and this is the petition that they have moved towards the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. हे कोविड जे जाला पळय तातूंत सगळ्यांकूच एफेक्ट जाला. आतां सगळ्यांक एफेक्ट जाला आनी गव्हर्मेंटान कितें केलां ताचे वयर आमचेर आनीक बर्डन घाला. म्हणजे लॉकडावन म्हणल्यार लॉकडावन केला, कर्फ्यू घाला आनी लॉकडावनान कितें केलां सगळी बिजनसां बंद म्हणून पयलीं सांगली. मागीर म्हणाले ना ही बिजनसां चालू करया, ती बिजनस चालू करया. अकॉर्डिंग टू देअर विम्स एंड फॅन्सीज तेणी ती आपणाक जाय पळय तसली बिजनसां चालू केली. आतां म्हजे बिजनस आमी बारीक लोक आमचे हेअर कटिंग सलूनात. आतां जेन्ना ते सर्क्युलर जो येयलो पळय, दोन्ही कलेक्टरांनी तो सर्क्युलर घालो, तेन्ना ताणें कितें सांगलें की दिस थिंग सलून अँड स्पाज टू बी क्लोज. आतां सलून अँड स्पा जे म्हणले इट इज अ लेडीज सलून, कित्याक तांकां जो लायसन्स जो दिताय न्हय म्युन्सिपालिटी, इट इज कॉल्ड सलून अँड स्पा लायसन्स. आतां तातूंत आमचे हेअर कटिंग सलून आहा पळय इट इज नॉट काउंटेड. आमचे हेअर कटिंग सलून जे आहा पळय जेंट्स हेअर कटिंग सलून, दॅट इज द लायसन्स गिवन फॉर द जेंट्स हेअर कटिंग सलून. आतां जेन्ना ही कॅटेगरी जेन्ना आहा सो आमचे आतां सलूनां बंद जावपाक जायना आसली. पूण तरी पूण आमचे सलूनवाल्यांनी कित्याक चालू दवरलेली थोडी पुलीस येयले म्हणटा, पुलिसांनी दांडे मारले, म्हणाले बंद कर आनी ते सगळे बंद करूंक सोडले. आतां ओके बंद केले न्ही जाले, गव्हर्मेंटाचे आमी आयकले.
आता ताणी पहिले सांगले 15 दीस, मागीर म्हणाले 1 म्हयनो, मागीर आनीक कितें आनी ते चालू उरला. ते हे म्हणजे लॉकडावन बंद जायना, चालू उरला. तातूंत थोडे जे आहाय पळय व्हडली बिझनस कितें आहाय पळय ती चालू आहाय. तांकां ते टायमींग दिला फ्रॉम 7 to 3 कितें टायमींग दिला, त्या टायमाचेर ती चलताय. पूण आमचे असले बारीक बिझनसमॅन लायक सलून ओनर्स, गाडेकार आनी कोण कोण बारीक बिझनसाक वता पळय तांकां कितें गव्हर्मेंटान तांकां कांयच सवलती दिवंक ना. तांकां म्हणल्यार कन्सेशन कित्याचेरच दिवंक ना. तांकां म्हणल्यार लायक लायसन्स फी मागीर टॅक्सीस कांय कमी करूंक ना. हा तशे आमी टॅक्सीस भरताय आनी टॅक्सीस म्हणल्यार बारीक ना. म्युन्सिपाल्टीचे टॅक्सीस वाडयल्या पळय ते आमचे नाकांतन आमी भरताय. इतले म्युन्सिपाल्टीन टॅक्सी वाडय. आतां कोविडाक लागून समज हे सगळे लफडे जाताय जाल्यार एटलिस्ट ते म्युन्सिपाल्टीन आमचे टॅक्सीस स्लॅश करपाक जाय, म्हणजे कॅन्सल करपाक जाय. आनी जर आमकां कांयच मेळना, आमची बिझनसां बंद जाय, एक पयशाची आमदानी काय ना, तर आमी जियोपाचें केस करून. सो आतां सरकारान कितें तरी हें करपाक जाय. हय, सरकारान एटलिस्ट आमकां कॉम्पन्सेट करपाक जाय. एटलिस्ट थोडे तरी पयशे आमकां दिवपाक जाय. Well, that's all we have in today's news bulletin. For more updates, please do subscribe to our YouTube channel at HCN Goa or stay alerted on Facebook and Twitter at Heraldo Goa. Until then, stay safe and take care.